लिफ्ट करता, पण ती सगळे हे आहा पळय, रस आहा पळय, तो ती गळता आनी सगळो चिखल जाता आनी चिखल जाता आनी ते पांया लागून कोणाच्या दुकानांनी, कोणाच्या घरांनी सगळो चिखल सगळो घेवन आमकां वचपाक पडटा. तेच सांग. कळ्ळें? दुसरें कितें जाणा तूं वय. तेच कलेक्टर एक ब्लॅक स्पॉट आसा मडगांवच्या 25 वॉर्डां भितर. फातोड्या मडगांवच्या आमी ब्लॅक स्पॉट. ब्लॅक स्पॉट म्हणल्यार कितें? जी गार्बेज आमी डोर डोर कलेक्ट करता, ते एक स्पॉटार हाडून थंय काडून सेग्रेट करून आमी गार्बेज गाडयेक दिता. गाडयेक दितकीर ते थंय कलेक्ट करता आनी ते आमी सनसेटार व्हरता. आतां कांय कडेन कितें जाता, कॉम्पॅक्टर प्रेस करता आसतना, गार्बेज प्रेस करतना इल्लें उदक पडटा. तें तें उदक पडटा तितलो वास येता म्हणटा. आतां क्लिनींग करपाचें ताणें राजान रिक्वेस्ट केलें, सो ताका एश्योरन्स दिला, आमी तें करता. It will be done from tomorrow onward. एका रिस्पोरा कडले ते आमची कुर्तरकार सोसायटी, तेंचे आमचे सगळे दुकानकार, कॉम्प्लेक्सवाले आनी मागीर वाड्यांतले थोडे आमी सीपी कडेन गेले. खुबदां आमी कंप्लेन केल्ली की थंय जे गार्बेजीचे हें आहा पळय, ट्रक येता आनी तेजें तें उदक सगळें गळता थंय आनी थंय चिखल जाता आनी ते चिखलान एक्सिडंट जाता, कोण निसरून पडटा, कोणाच्या घरांनी तो चिखल वयता, दुकानांनी वयता. ही कंप्लेन आमी खुबदां सांगली. आमी सांगून सुद्दां म्युन्सिपाल्टीन तितलें लक्ष दिवूं नासलेलें. आज शेवटी आमी आमचे पाशेंस काबार जातकीर आमी आज चेअरपर्सना वचून मेळ्ळे. सीओ बी आसलेलो. तेंचे कडेन आमी आमचे गाराणें मांडलें तेंचे कडेन आनी तांकां सांगलें आमी, अशें अशें जाता, ते चिखल जाता, थंय एक्सिडंट जावन लोक पडटात बिडटात. सो गार्बेजी लागून आमकां ह्या ट्रक, तो गार्बेज ट्रक आहा तो चेंज कर, बेश्टो प्लेन तरी ट्रक धाड, नाजाल्यार ती तेंच्यान ती काड तरी. सो तेणें सांगलां, तेंच्या कडेन दुसरो ट्रक येयल्लो आहा न्यू, तो आपूण थंय घालता म्हणटा त्या लायनीन. आमी ताका तरी सुद्दां आमी ताका सांगलां, आमी तूं घालता सगळें बरें आहा, आमी 8 दीस पळयतले. परत बी ह्या ट्रकान समज सेम समज कंडिशन जालें, परत लिकेज जाल्यार आमी परत तुज्या कडेन येतले आनी आमी तुज्या डिमांड करतले म्हणून. कितें डिमांड करता? तास तो लिकेज जाती कशी हें जाता? आनी ते भरतकीर सगळें लिकेज जाता मरे. भरतना, उबारतनाच लिकेज जाता ते. प्रेस जातना. आनी प्रेस करता पळय तेन्ना सगळें लिकेज जाता आनी ते चिखल जाता आनी एक्सिडंट जावन मोटरसायकल स्लीप जावन पडटात रे. आनी धंदो पेडे लोक येना न्ही, गिरायकूय येना. लोक म्हणटा वास दारान वास घरा सकाळी वास वास. धंदो पेडे येता त्या आमगेलो. वासा लागून आमी ड्रेनीक सुद्दां बुराक केले आमी, चिखल सगळें भितरल्यान वचून म्हणून. हा, सगळे कडेन त्रास आहे. पण पण हे जे जे ट्रक घेतला ते सारखे पळोवन घेवपा जाय न्ही. मुन्सिपाल्टी दिता म्हूण कितें घेवन येयले आनी कितें घातलें म्हूण जायना तें. हा, लीक जावपा जाय न्ही. ते इन्शुरन्स तेंच्यान दिवपा जाय न्ही. तेच हांवें ताका सांगलें, तूं तुजें परतें लीक जावचें ना मरे काय म्हणून. तेणें सांगलें ना म्हणून. आतां पळया मरे कितले तेणी आतां कितले चॅक करून हाडला तें पळोवपा जाय पडटलें न्ही. ते धुता ट्रक हे, तशें घेवन येता ट्रक. ट्रक धुवपा जाय न्ही ते. ट्रक एवरी हे सगळे हांगा हे चल्ले, सगळे घोटाळा हे सगळे आनी कांय ना. खावपाचे सगळे आनी कांय ना. काय रूल आसा न्ही? आं, ट्रक धुवपा जाय ते खंय कोण धुता? तशें घाणीच्या ट्रक हाडून तशें घेवन येता सगळे. ते आतां आमकां व्हडले व्हडले उलोवंक शिकयता पूण आमकांय बरें उलोवपाक कळटा, पूण आमी पाशेंस काडला सद्या आतां. म्हणजे तुमकां कितें त्रास जाता त्याचो? धंदो पेडे न्ही सगळो आमगेलो. ते व्हांवन थंय यो म्हटल्यार गिरायक मागीर आमकां म्हणटा, कितें सकाळीं कितें दारा मुखार घाण मरे म्हणटा. आपूण मुखार गेलो, गिरायक म्हणजे मेन पेडे येता आनी हेंगेली दोन दोन वर्सां टॅक्स वाडटा. हां, हय, हय. आनी दोन दोन वर्सांनी टॅक्स वाडटा मरे हेंगेली. कितें बापाय फात हांगासर लोकांक हांगा धंदे ना मरे लोकांक हांगासर. हां. आमी रेजिडंट हिंगाचे पण हय, आनी ती प्लेस समज आनी शॉपूय आसा आनी ती प्लेस समज बरी मेंटेन क्लीन उरना न्ही जाल्यार ती न्ही एवरी इयर न्ही डेंगू जाता. आनी मागीर हेल्थाचे मागीर येवन आमकां सांगता, आं, तुमी वयर झाडां उदक घालता काय म्हणटा. मेन रिजन कितें आसता, जेन्ना ती क्लीन आसना आनी असली समज जाता न्ही, गार्बेज प्रेस करता, सगळें तें उदक देंवोन येता आनी तितून मागीर ते मागीर मोटरसायकल पळय येता आनी ताका लागून ते मागीर भितर आनी ती भुरगीं ट्युशनां बीन येता तेंगे, थंय तांकां उडी आनी मारपाक मेळना. ते पांय घालून मागीर ती मागीर वचपाची. मागीर हें हो इशू आमचो सॉल्व करता म्हूण ताणें एश्युरन्स दिल्ली आहा. आमी हॅपी आसा तेजें. नांव सांग. मागीर नांव माझं नाव नाही.